डॉक्टर सध्या जे मेन तांचे लिडर्स आसा ते डीन्स ऑफिस आभार मानतात, पण ही जी अपॉलॉजी म्हणून जो प्रकार कितें जाला तो सारको जावना। सगळ्यांक डिमांड आसा की हे बरे भशेन जावचें। दुसरें म्हटल्यार म्हाका दिसता हेजेर जे रूट कॉज आसता की VIP कल्चर जो बंद करचो, ही डॉक्टरांची मागणी आसा की तांकां परत परत मदींच अशे कोण कोण येतात आनी आपूण अमको आपूण तमको आपूण अमके रिलेटीव आसा आपूण बाबाचो मनीस, हे चडशे सगळे हे शब्द आसतात आनी दे आर आउटपोरिंग आनी ते हांगा आयल्यात। खरेंच ही एक बरी गजाल गोंयच्या आरोग्याच्या ज्या ज्या मळार अशी गजाल जावप आनी आतांच्या दिसांनी केन्ना हांगा सगळे कडेन सामकें दमन तंत्र अशें वापरतात त्या वेळार हे सगळे डॉक्टर जेन्ना मुखार आयल्या तेन्ना म्हाका राजकारण सोडून बाकीचें सोडून सगळ्या लोकांनी तांकां पाठिंबो दिवपा जाय। आमी खंय चुकतात लोक जाल्यारूय आमी हे करपा जाय, पूण मेन म्हटल्यार हे राजकारण सोडून ह्या डॉक्टरांच्या बरोबर आयज आमी रावपा जाय, कित्याक दे आर दी फर्स्ट पीपल हू हॅव कम ऑन रोड फॉर दीस एट दीस मोमेंट आनी आमच्या सगळ्यांचो सपोर्ट तांकां आसपा जाय। प्रायवेट प्रॅक्टिशनर जे हांगसरले GMCचे एक्स स्टुडंट आसा तांणी म्हाका दिसता हाका सगळ्यांक तेंको दिवचो आनी हें काम मुखार व्हरचें आनी गोंयच्या आरोग्य खात्यान हे जे कितें कितें चल्लां आनी दुसरें म्हटल्यार हांगा इतक्यो इल्लिगल अपॉयंटमेंट जाल्ले आसा, इल्लिगल प्रमोशन जाल्ले आसा, हाका तेंको दिवन हे योग्य वेळार आयज हो जो हे चालू आसा ताका एकादो कितें जर कोणाक मातसो त्रास जालो आरोग्याच्या दृश्टीन चेकअपाच्या दृश्टीन तो मातसो सोंसचो, पूण एक म्हाका दिसता बरी गजाल इतल्यान कितें तरी जातली आनी आमी डॉक्टरांक आमचो पुराय तेंको कोण कोण हांगा प्रोटेस्ट करता? रेजिडेंट डॉक्टर्स, स्टुडंट्स आनी कोण? म्हाका दिसता सगळ्या तेंचे जे रेजिडेंट डॉक्टर्स आसा, गार्ड संघटनेचे जे आसात, बाकीचे स्टुडंट्स आसात, मेडिकल स्टुडंट्स जे आसात ते, बिकॉज इट्स अ बीग कम्युनिटी तशी आनी गूड असो हे आसा तांकां खूब बरो एखाद वेळ हे जायत जाल्यार आय डोंट नो, पूण म्हाका दिसता डॉक्टर आतांच थोडे भायर सरल्यात। यू कॅन सी वॉट दे आर सेयिंग।